एक म्हण आसा तुमकां खबर आसा न्ही, जगाची ना जाल्यार मनाची तरी लज घरची अशें म्हणून म्हण आसा. आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर पळय आसा तेका हें म्हण सामकी लागू जाता. कित्याक तो पळय सद्याक करता पळय भानगडी ते सामके स्वभानात असले करता. तेणें आतां काल तुमकां पळयना हांकां पुलीस डिपार्टमेंटाक DG SP लिस्टींग सगळ्यांक काडून प्रेस घेवपाक लायले की सरकाराचो तितून हातूच ना म्हणून. म्हाका एक विचारीन दिसता चीफ मिनिस्टराक, बाबा सगळे सोडून त्या पुलिसांक फुडें काडलो. हेच्या पयलीं तूं पुलिसांक कितें म्हणून हेल्प करतालो म्हणून पुलिसांक फुडें काडून तुवें तुजी बाजू मांडपाक लागून दिली. तुजी बाजू मांडपाक तुवें कशें कितें दिलें? अरे तो लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता मरे, डडडीत सांगता ह्या इतल्या बायलांनी पयशे बिशे घेतल्या ते हेंच्यांनी हेज्या पयलीं कामांक ह्याच गव्हर्मेंटान तेंचे कामां केल्लीं आसा आनी म्हणूनच हेंच्यांनी ही कामां इतले पयशांची घेतले. आतां हेंच्यांनी पयशे घेतले तेतून तेंच्यांनी जॉब दिवंक ना म्हणूनच हे कट्टे भायर सरला. आज इतले गोंयान न्हू इतले चीफ मिनिस्टर जाले, पण ह्या चीफ मिनिस्टर सगळे ते लोक चीफ असले. चीफ म्हणजे हेडपण असलेलो. आमचो कोण तो प्रताप सिंग राणे म्हणनाका, दिगंबर कामत, रवी नायक हे सगळे असलेले पार्सेकर हे जे असले न्हू हांकां कितें डेरिंग असलेले आनी चीफ म्हणटाले ताका. हो सामको चीफ जालो. हो पळय चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आहा हो सामको चीफ म्हणटा पळय ते चीफ ते अशें म्हणटा पळय तसलो जालो. तेणें सगळें सोडून आपले खातें तेजे कडेन आसा म्हणून हेका डायरेक्टराक बी म्हणजे डायरेक्टर ऑफ पुलीस हेका भायर काडून स्टेटमेंट दिवंक लायता की गव्हर्मेंटाचो कांयच हात ना म्हणून. अरे गांवकाराचे ऑलरेडी ऑडियो रिकॉर्डिंग आसा. तुमी जोडटले, तुमी खाताले पयशे, तुवें इतले दिले दुसरे हाडून दी अशें बिशप म्हणून सांगले. व्हायरल जाले, फोंडा पुलीस स्टेशनार FIR जाली. कशें जालें, कितें जालें म्हणजे तूं दाखोवंक सोदता कांयच ना म्हणून. अरे रोहन खंवटेच्या ऑफिसान कॅबिनान ते श्रुती ती कोण आसा पळय श्रुती ते पडलेले आसताले. ते श्रुती पडलेले आसताले रोहन खंवटेच्या ऑफिसान. सगळे कॅमेरान पळया न्हू, चॅक करा न्हू, कळटा. आमकां थंयसर वचपाक जाय जाल्यार परमिशन न्हू हें घेवचें पडटा, ऑर्डर घेवची पडटा की आमकां मेळपाक जाय तुका म्हणून. जाल्यार कांय ना, तांकां डायरेक्ट ती थंयसरूच कामाक आसलेल्या भशेन प्रत्येकाच्या कॅबिनान कशें भोंवताली, कशें जालेलें ते आनी ते पुजा आहा ते आनी सांगताले आपूण ते कामाक आसा म्हणून. कशी कापाजत जाली हांकां, तुमचो कांय तरी हात नासतना जालो. आनी पुलीस डिपार्टमेंटाचेर तो फुडें येता. लास्ट टायमार इतले 3 पुलीस सस्पेंड जाले, इतले पुलीस सस्पेंड जाले. ह्या DGक दिसलें ना की तांकां लागून आमी प्रेस घेवंक जाय म्हणून. पुलीस डिपार्टमेंटाची नाक काडून हातीन दवरला तेंच्या. इतले वेळार हांकां पुलिसांक इतलो त्रास जाता तेन्ना एकट्याकूय कोणाक दिसलें ना. जसपाल सिंगाचेर एक्स DGचेर इतलो आरोप जाले, कोणाक दिसलें ना ताका प्रेस घेवन ताका सपोर्ट करूंक जाय म्हणून. तेजो गुन्यांव ना ताका हें ना म्हणून तें सांगपाक ह्या डिपार्टमेंटाक जालें ना. हो तो मलीक म्हणून तो DG आसलेलो पळय सामको मनीस बरो. तो येयल्या उपरांत सगळ्यांक प्रमोशन अशें मेळ्ळें. कोरोना टायमार तो आसलेलो, तो वचनासलो ना हेंच्या कॅबिनान, तांकां कोणाकूच कॅर करिनासलो. आनी हो DG कितें बंगलो दिलो कितें दिलें काय हांगासर कायमचो हांगा दवरता म्हणून सांगले म्हणून तो इतलो फेवरान तेंच्या उलयलो. कितें आसा डिपार्टमेंटाचे सामके लज काडून दवरली कसले हे. अरे ते होमगार्डाक आनी कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक आतां महाराष्ट्रात जाला. लास्टाक पाट तांकां थंय धाडलेले. होमगार्डाक आनी अशें ड्युटीर धाडपाचें आसा. गरीब ते तांकां 17,000 15,000 कितें पगार दिता तुमी आनी एक म्हयनो तुमी तांकां पगार दिना. आनी त्या लोकांक तुमकां SSC केल्यारूच तांकां पुलीस केल्या बरी गजाल आहा. SSC केल्या तांकां बाकीच्यांक कितें ना 5-5 वर्सां जॉब जाल्या तांकां तूं कर मरे. कितें तुजें बरें केल्लें आसा जाल्यार आमी तुजें बरें उलयता. ना जाल्यार ना. त्या रामा काणकोणकारांक तुका चॅलेंज दिला मरे. आपल्या कडेन प्रूफ आहा म्हणून. म्हाजे कडेन प्रूफ आहा. तूं देंवतलो सांग, तूं देंव आनी दाखय. तुका मरे त्या खुर्चेर बसपाचो अजिबात अधिकार ना. अजिबात तुका अधिकार ना त्या खुर्चेर बसोन तूं आपली पोटरी सांबाळपाक आपली कामळ सांबाळपाक तुका हे डिपार्टमेंट लागू जाले हय. आनी तांकां जाय तेन्ना तुजी मदत आसा कितें तरी कितेंच ना. आमकां करून कितें करतलो तूं एक FIR करतलो भितर उडयतलो. आमकां उलोवपाचें स्पश्ट उलोवपाक आमकां दवरलेलें आहा. स्वतंत्रपण आसा. जुईजान सुद्दां सांगला पुलीस म्हणटा ते पब्लिकाची सर्वंट. जे गव्हर्मेंट जॉबाक आज आसात सगळे ते पुलिसा पब्लिकाचे सर्वंट. उगडास दवर तुजें न्हू. तूं सुद्दां आमचो सर्वंट. तुका पळय 5 वर्सांक बसयता थंय लोक तुका जिखोन हाडटा. तुज्या एका मतान जायना. पब्लिकान तुका मत घातला आनी म्हणून तूं पब्लिकाचो सर्वंट आनी तुवें पब्लिकाक जाय तशें करपाचें. तुका जाय तर त्या मल्लिकान तुमच्या दोगांच्या जोडप्यांचें नांव घेतलें मरे.
प्रमोद सावंतार उसकी बीवी चीफ मिनिस्टर की आवरत म्हणून तुमच्या नावान असो उदो उदो जाता आणि तरी सुद्धा तू सरकाराचे काय ना म्हणटा लस धरूंक जाय पयलीं तू डंपिंग ते माल डंपिंग करतालो हेचे मायनिंगेचे तेन्ना तू ते विकून तू हांगा पर्यंत पावलो तुका अजूनही लालच सुटोंक ना एक चीफ मिनिस्टर तू खुर्चेर बसता तुजो रुबाब कसो आसूंक जाय पैसे कसले लोकांचे काम केले तुका आशिर्वाद रुद्रेश्वर देवळान तुवें कितें नाटक केलें खबर ना आनी वयल्यान 4 लोकांक काडून आमचेर गुन्यांव घालून हें करून सोदतालो तूं पण तें तुजें जालें ना कित्याक रुद्रेश्वर म्हाजो जाणा जा आनी तो लागूंक लागला तुजी वाट तुजी माविनाची मागीर त्या रोहन कवटेची सगळे तुमचे पळय आसा मिली भगत ते सगळे चालू जाल्ले आसा तुमच्या फाटीक देवूच लागला आनी कोण न्हू तुमी गोंय काबार केले तुमकां तुमची लायकी ना त्या खुर्चेर बसपाची तुमकां धांवडोवपाची चड गरज आसा आज लोकांच्या भुरग्याच्या भविश्याशी तुमी खेळ्ळे जे भविष्य भुरग्यांचे आसा आवय बापूय रक्ताचे पाणी करून भुरग्यांक शिकयता हे करता ते मेरीट लिस्टा प्रमाणे तुवें आज पर्यंत कोणाक घेतला आनी आतां काडल्या तुवें 2000 1000 कितें 900 कितें जॉब काडले कोणाक झेत मारून काडल्या ते कोणाक झेत मारून काडल्या असले हे करून नाका जाले नालायकपणा करतात तुमी आनी गरिबाच्या भुरग्यांक त्रास करता मेरीट लिस्टान कोणाक आसा पयशे आसल्या बाबड्यान फुडें सरपाचें ना जाल्यार ना असली नाटक तुम्ही केले आणि तू हाडून सगळे सोडून ते पुलिसांक सपोर्ट करता तुका मरे मोर्चा काढलो पुलीस जाय आनी कितें जालें पुलीस जाय पण पुलिसांक आज पर्यंत तुवें कितें हेल्प केला सांग कितें केला कितें आसा तांकां जाग्यार तेंचे क्वॉर्टर्स पळय रे तेंचे कुसल्या सगळे थंय कितें बरें आसा तांकां 24 वरां ड्युटी करून सुद्दां तांकां धड घरा कडेन जेवपाक तांकां हें ना असले तेंचे पेपर तांकां तेंच्या पयशान हाडचे पडटा बॉडी कोणाची काडली जाल्यार तेंचे पयशे वयता तूं दिता 10 रुपया तांकां आनी तुका सांग तूं तुजी कातडी सांबाळपाक तांकां खरें म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी तुजी कातडी सांबाळपाचीच न्हू आनी घेवपाचीच न्हू तुका तुजो आनी प्रेस तेंच्यांनी घेवपाचो कितें तूं दाखोवन दवरपाक सोदता लोक कितें पिशे आहा लोकांक कितें खबर ना लोक पिशे ना तुवें व्हडले त्या पुलिसांक काडले आनी असो दवरलो न्हू हे कशें तलवारीचे हे आसता तेन्ना दवरतात पळय ते शेल ते धरून तुवें जर तुमकां वार करपाक लागून तूं केलो न्हू तूं वाचपाचो ना तूं कसो तरी वयतलो फोंडान पडटलो तूं फोंडान पडटलो जाणा जा आपली चीपपणां न्हू लोकां कडेन दाखयतना मरे मातशी तरी जगाची ना मनाची तरी लज धर आनी वाडे अक्कल बुडे करूं नाका लोकांक लागून लोक सगळे कळ्ळे लोकांक तूं कितें आनी पुलीस कितें तें म्हणून लज जाली रे बाबा शी असले करून तूं कितें दाखोवंक सोदता तुवें पळय पुलिसाक हाडले थंय तूं सडलो पळय पुलिसाक हाडून तूं सडलो तुवें दाखयली तुजी जात कितें ती दाखयली पळय असले करून तुवें आपूण खंयच्या पातळीचेर आसा तें तुवें दाखयलें तो मलीक तुमच्या नांवान गव्हर्नर तो भोव बरे अख्खे इंडियान तुजें नांव फामाद आसा जाणा जा तूं कितले असले पुलीस हाडून अशें फुडें केलें न्हू तुजें नांव परत येवपाचें ना तुका अख्ख्या वर्ल्डाक कळो तूं कोण आनी कितें आनी कात तो जाणा जा मॅडम पण म्हाका एक सांगा पुलिसांक सांगला न्ही की पॉलिटिशियन कितें रे पुलिसांक सांगला पुलीस दबावान आसा हांव सांगता तुका आमकां लोक येवन सांगूंक शकता आनी पुलिसाक ना पुलीस वयल्यान तांकां धमकी दिता आतां हांवें एका पुलीस स्टेशनाक कोण ती थंयसर कंप्लेन करपाक गेली तिणी कितें ताका सांगता तुजे कडेन हें आसा खंयसून आसा कितें आसा नाका जाली चवकशी करा कोण कंप्लेन दिता ती तुमी घेवपाक जाय पुलिसांनी आपलें काम थांबोवपाक जायना